हांव तांचें अभिनंदन करता. ताणें एक बरें धाडस केलां आनी उत्कृश्ट अशें हेजे तरेतरेचे व्यापारी वेगवेगळे हातूंतल्यान आनी खास करून सेल्फ हेल्प ग्रूप हे खूब म्हत्वाचे. एक सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे फाटल्यान कितलेशे शेकडो लोक काम करतात आनी हँडीक्राफ्ट म्हणजे आमचे स्वताचे गुजरातान स्वताच्या हातान तयार केल्ले लोकल हे लोकलाचो खंय वोकल जावंक जाय. आमचे हातान मोदी म्हणटा लोकल फॉर वोकल फॉर लोकल आनी हे अशे तरेचे प्रयत्न तांचे आहा ते निश्चितपणे गोंयाक सक्सेसफूल जातले. आनी आज गोंयच्या लोकांक तांणी ही संदी दिल्या. हांव सगळ्यांक आव्हान करता गोंयकारांक तांणी येवन ही कला पळोवची आनी तांकां सपोर्ट करचो. काही वस्तू तांणी खरेदी करच्यो कारण इतले पयसून ते येयल्ले आसात आनी हाजो लाभ घेवचो अशें हांव गोंयकारा कडेन मागणी. प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचे सदांच विजन आसता वोकल फॉर लोकल आनी तेंच्यांनी जे कल्चरचे देवाण घेवाण करपा खातीर एक कल्चर स्टार्ट केलेले हेच तुमकां एक अशें दिसता कल्चर आनी एवरीथिंगची देवाण घेवाण डेफिनेटली ह्या व्यापारा बरोबरच गोंयांक खंय तरी नवीन नवीन काही हे कला आनी हे सगळें मेळटलें. त्याच बरोबर तांचे गुजरातची कला गोंयांत दाखोवपाची काही पथकां तांणी हाडिल्लीं आसात. थंयची संस्कृती थंयची कला ही हांगा पेश जातली आनी गोंयकारांक ताचो निश्चितपणे आनंद मेळटलो. भाऊ प्रायम मिनिस्टरने आणखी घेतिल्ले वन नेशन वन इलेक्शन रायट. सो वॉट्स युअर कमेंट? ऑपोजिशन खंय तरी ताका अजुनूय विरोध करतात. खरें करून सगळ्यांनी विचार करपाची गरज आसा. देश आमचो देश हेच व्हडलो आसा आनी त्या देशान जवळ जवळ 8 दिसांनी खंयचे तरी एक इलेक्शन जाता. पंचायत धरून पार्लमेंटा पर्यंत सोसायटीची इलेक्शन आसता सगळीं असतात. परंतु पंचायत जिल्हा पंचायत असेंब्ली आनी पार्लमेंट ही जी 4 मेन जी इलेक्शन आसात ती एकत्र जावं जाय. त्या तुज्यान एक खंयचे स्टेटीन वेगवेगळ्या म्हयन्याक ह्या वर्साक वेगवेगळ्या म्हयन्याक इलेक्शन आसता आनी वर्सांतले 12 म्हयने 5 वर्सांतले सगळींच वर्सां खंय तरी खंय इलेक्शन जावन विकासाक खंय तरी गती मेळना. कोड ऑफ कंडक्ट लागता सगळीं कामां त्या निमित्तान बंद पडटात. खर्च 4 पटीन खर्च जाता. त्यामुळे हे सगळ्याचे जर कंट्रोल हाडटलो आनी सगळ्यांचे जर बरें जातलें जाल्यार तें एक इलेक्शन एकदांच जावचें असो एक भारतीय जनता पार्टीचो मोदीजीचो विचार आसा. सगळ्यांची मतां घेतली कमिटी हें केल्ली त्या कमिटीच्या आदाराचेर परत एकदां कॅबिनेटाक आज पास जाल्लें आसा. म्हाका दिसता ह्या एका गोश्टीक विरोधकांनी विरोध करचो न्ही आनी सपोर्ट करचो. ह्या कांय देशाची बचत पयशांची बचत वेळेची बचत आनी लोकांचो आमी बहुमूल्य टायम जो आमी हें करूं शकतले. इतले हे बील जे हाडटले वन नेशन वन इलेक्शन हे बिलाक केलें आनी सपोर्ट करचो हांव विरोधकांक. भाऊ गोंयांत खंय तरी आतां मेगा प्रोजेक्ट येता लोकांचो खुबूच विरोध आसा. तुमचो कितें स्ट्रॅटेजी? नाही जे लोकांक जर ते प्रोजेक्ट नाका लोकांक जर काही जर अडचण जाता जाल्यार सरकारान ताजेर विचार करूंक जायो. कारण लोकां आनी पयली गोश्ट एक विनंती सरकाराची म्हजी विनंती आसा की हे सगळें करचे पयलीं लोकां त्या गांवांत त्या लोकांचे एक हें घेवंक जाय. तांकां विश्वासा घेवन जाय हो ना तो पंचायती ग्रामसभा हे करून विचारून नंतर प्रोजेक्ट करचे जाल्यार असो विरोध फुडें जावचे. भाऊ स्वच्छ अभियान म्हणजे 17 सप्टेंबर टू 2 ऑक्टोबर चालू आसा. लोकांक कितें सांगूंक सोदता की म्हणजे सदांच आमी पळयता की रस्त्यार कचरो चड जाता आनी म्हणून मोदीजीन स्वच्छतेक हे खूब प्राधान्य दिल्लें आसा. ही स्वच्छता आमच्या आदरणीय महात्मा गांधीजीनी हे देशाक आमकां एक स्वच्छतेच्या बाबतींत जे काही हें दिल्लें आसा त्या हातूंतल्यान ताजोच एक हें धरून आज मोदीजी फुडें वतात. गेलीं 10 वर्सां लाल किल्ल्या वयल्यान स्वच्छते सारको ल्हान विशय असो आमकां दिसतालो परंतु आज देशांत स्वच्छतेचे वारे स्वच्छता ही दवरूंक जाय हें सगळें आज कळून येयल्लें आसा. मनशाची संवय आसा ती संवय कितें आसता की रोखडी मोडना. एक संवय जाल्ली आहा ताका वेळ लागता आनी तरी पूण हें सगळें करता आसतना खुबशे म्हाका दिसता खुबशे पद्दतीन देशाची स्वच्छता घर आपलें स्वच्छ दवरपाची झाडां लावपाची ही स्वच्छता मोहीम स्वताहून नागरीक करतात आनी काही वर्सां हेका लागतली. आमी 100% खंय तरी देश हें जालो अशें म्हणूंक शकचे ना आनी म्हणून सगळ्या कडेन ही आसा विनंती आमी करतात. मोदीजी विनंती करता की बाबा स्वच्छता ही आमचें जीवन बरें दवरपाक ताजो उपयोग आसा आनी म्हणून आपलो परिसर आपलें घर आपलो परिसर हे जर आमी स्वच्छ दवरलें जाल्यार आज हेल्थाच्या बाबतींत आमी बरे खंय तरी हितून उरतले बरे उरतले आनी त्या खातीर स्वच्छता हें जीवन आसा आनी तें हें करपाचें काम आमी सगळ्यांनी करूंक जाय. सरकारान तुमचे कडेन मागलां सरकार एकटो ह्या बाबतींत काय करूं शकना. सरकार एवढे स्वच्छ करता गाडयो कितलेशे दवरता आनी लोक हाडून जर रस्त्यार उडयत जाल्यार ती स्वच्छता जावची तुवें म्हणल्या प्रमाणे आनी म्हणून हे सगळें करतना जी काही वेवस्था केल्ली आसा तो कचरो उडोवपाचो जाल्यार त्या वेवस्थेच्या माध्यमांतून तो उडयचो आनी ताजी नीट वेवस्था लावची जाल्यार आमचो देश
पूर्णपणे 100% स्वच्छ जातलो आणि त्या सगळ्यांनी सहभाग दिवचो, सगळ्यांनी आपले कर्तव्य म्हणून करचे, आपलो खारीचो वांटो उचलतो अशी सगळ्यांकडे विनंती. भाऊ, पॉवर डिपार्टमेंटाची एक कॉन्फरन्स गुजराताक झाली. गोंया खातीर कितें निर्णय गोंया खातीर निर्णय असो स्पेशल न्ही, ते पावर तमनार प्रोजेक्ट पेंडींग कितें इश्यूज आणि त्याच्यात गुजरातात जी अहमदाबादात जी कॉन्फरन्स आशिल्ली ती रिन्युएबल एनर्जी आशिल्ली. रिन्युएबल एनर्जी आमी कितें टार्गेट दवरला, म्हणजे 2030 पर्यंत जवळ जवळ 500 गिगावॉट आमी रिन्युएबल एनर्जी तयार करतले आणि 2047 नेट झिरो, म्हणजे खंय तरी आयज जे कितें आमचेर बोजा आसा कार्बनाचो एमिशनाचो तो बोजा आमी कमी करतले आणि भारत देश जो आसा आमचो खंय तरी स्वयंपूर्ण जातलो एनर्जीच्या बाबतींत आणि पोल्युशन खंय तरी ना जातलें अशा पद्दतीन आमची वाटचाल आसा. ऑलरेडी आमी 200च्या आसपास येयल्ली आसा. 2030 की 500 गिगावॉट आमी पूर्ण करतले आणि 2047 जो आहा तो पार करपाक लागून ती तयारी खातीर हे आशिल्ली. त्यामुळे सोलर आसतली, रिन्युएबल एनर्जीचे वेगवेगळे सोलर, विंड, हायड्रो हे सगळे तरेचे हे आसा पळय ते तयार करपाक लागून सरकार लोकांक प्रोत्साहन करता आणि नवीन नवीन प्रोजेक्ट तयार करपाचे प्रोजेक्ट चालू जातात. त्याचबरोबर सूर्यघर स्कीम म्हणजे घराचेर ताजी पॅनल लावप आणि तातूंतल्यान सोलर हे तयार करप ही जी आसा ते काम आतां चालू आसा आणि ताका गव्हर्मेंटान जवळ जवळ 40% सेंट्रल गोवाची सबसिडी, 30% लोक स्टेट गव्हर्मेंटाची सबसिडी मेळटली आणि तातूंतल्यान लोकांक कितें बसोवपाक सोंपें पडटलें आणि आमी वीज निर्मीत करपाक फुडें वता. थँक्यू. थँक्यू.